एकल्याची कुशालकाय आमच्या त्या घरान आमची आदली परंपराची वितोल्या पूर्वजान सगळो लोक उमेदीन भाग घेता दोगांचो फुलोंक जोरान मोनेरां संवसाराक नाचता व्हडलो मान दिवार करा आयचो दीस जाता करून कातारा लोकांचे बिरे जाणटी नेणटी ल्हान पोरां मोनेरां पळोवंक येता तोशीच गोंयकारां सगळीं गायत रे विवा मोनेरां ला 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 ला
la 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 la. कोणोस बेंचार कोर्ता दिवार बोल्ला तेड्यांनी आदले भाशेन शेताच्यो मेऱ्यो बोगतालेत बावट्यांनी चेडे चेडवाचेर फार सोडटालेत मारून पोटाशिनी Ai soli, Santa Cruz cantará Locace in dire, sanguinetti l'ancora Bonera polonieta, il soci zgoitará Sopri gaia tre, viva bonera La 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 la, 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 la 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 la, la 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 la, la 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 तू काम कर आम्ही दिवार सेंटर आम्ही फ्लोर करता आम्ही हेडक्वार्टर करता जागे तसे म्हणते
आनीक म्हणल्यार जे 24 ऑगस्ट बोनेरा बोनेरांक खूब जाण लोक येता हांगासर फुल ब्लॉक जातात मेन तुमचे फेरी बोट टू थ्रू हांगा आनी तुमी हांगा मेन जो रोड हा पळय यूज करता हो फुल ब्लॉकूच कसो तो तुमचे गांवचे लोक इतके कोऑपरेट कशे करता की बाकीच्या हितून मातशें कोणें गाडी हाडून दवरली मातशें हें जाता भासाभास जाता तुम्ही त्या दिसा तुम्ही इतके युनिटी लोक कशें कितें ना कशें म्हटल्यार लोक थोडो बेगीन येता फेरीक बीन लागून लोक जायतो आसता आनी आमी जेन्ना वता फ्लोट सगळ्याक अंडरस्टँड जाता सायडीन बीन राव म्हटल्यार कित्याक हिंगा गेट घालता पुलीस फुडें गाडी व्हरूंक दिना फकत लोक आसता लोकांक मागीर मातशें सायडीन राव लोक सारको कॉपरेट करता आमकां सगळे बरे भाशेन मीन्स तुमच्या गांवच्या लोकांक कांयच प्रॉब्लेम जायना सगळे अंडरस्टँडींग आहा सगळे सपोर्ट करता फुल्ली सगळे सपोर्ट करता गांवचो लोक सगळो येता न्ही बोंदेरांक सपोर्ट करूंक सगळे गांवचे लोक नाचोंक बीन येता आनी तेका लागून सगळे कोऑपरेट करता आमकां सगळे आनी बरे भाशेन फ्लोट बीन व्हरोन वयरसान टायमींग आसता तेका आनी मागीर देंवयता आमी फ्लोट सगळो रेडी करून तर तुमकां कितकी वर्सां जाली आमी बोनेरान पार्टिसिपेट करीता आनी ओवर द इयर तुमी कितें चेंजीस पयला मेजर पयले न्ही आमचे व्हडले पयले कोण आसले आमचे वयले टोनी बीन ते करताले आनी तेन्ना हांव ल्हानसान बोंदेराक नाचतालो मे बी वेन आय वॉज 13 इयर्स आसतना हांव नाचतालो मागीर नाचोन मागीर आतां आमी व्हडले जाले आनी मागीर ते मनीस ते मातशे ते जाणटे जाले आनी हें जालें म्हूण मागीर आमी हँड ओवर केलो म्हजो काजन आसता तो लॉरेन्स स्कुलाचो तो लंडन आसता आमी तेन्ना तेंकोड्यान जावंक ना 2 वर्सां बंद जालो मागीर फ्लोट आमी लॉस जाता हेर 5-6 वॉर्ड आसता आनी भुरग्यांक ते चावयता कित्याक फ्लोट तुमी कित्याक करूना तेन्ना सावन आमी जबाबदारी घेतली आनी आतां हांव तितून एक 10-12-15 वर्सां हांव फ्लोट करता हांव आनी म्हजो काजन लंडनसान आमी इनिशिएट घेवन भुरग्यांक सगळ्यांक हें करून आनी आमी आतां फ्लोट्स रेडी करता बोनेरान 6 वॉर्ड आहा 6 वॉर्डा भितर कॉम्पिटिशन जाता आनी कॉम्पीट करतना कितें मेजर तुमी पळयता एकामेकां कडेन कॉम्पीट करता म्हटल्यार आतां पळय फ्लोट कोणाचें पळोवपाक हें करूंक वचना कित्याक आमचें हें करून आमी हें करता पयले कांय प्रायज बीन अशें करून मेळनासले जेन्ना आमी इनिशिएट घेतल्या न्ही आमी फर्स्ट सेकंड थर्ड प्रायज घेता आतां आमचे ते भाशेन हें करून आतां तेका लागून सगळे उमेदीन आसता कित्याक बरे भाशेन सगळीं आतां भुरगीं सगळीं नाचोंक येता कित्याक बरे भाशेन हें करून सगळीं आमी युनिटी करता युनिटी करून सगळ्यांक आमी फ्लोट रेडी करून आमी दाखयता खुबशे लोक स्पेशल बोनेरां पळोवपाक येता तांकां तुमचो कितें मेसेज आसतलो आमचो तांकां मेसेज म्हटल्यार कसली आमी एक हीच टीम आमी एक टीम करता एक वर्साक आमकां मेसेज म्हटल्यार आमी तांकां दाखयता आदले कशें आसताले कशें गोंयचो बिगेस्ट मॉन्सून फेस्टिवल दिवार जाता बोनेरान फ्लोट्स आसता पळय ते वार्षिक एक फावट यूज जाता तेन्ना दुसऱ्या वर्सा तुमी परत काडटा ते फ्लोट्साक कितें व्हेकल आसता पळय तेका कितें काम करचें पडटा म्हजें नांव जेरोन कुलासो आनी आमचें वॉर्ड दिवार सेंटर काम म्हटल्यार आमचे जेन्ना टायम येता इन ऑगस्ट 1 म्हयनो आमी पयले प्रिपेरेशन करूंक पडटा आमचे ट्रॉली बीन दवरलेले आसता धापलेले मातशें तांकां कळम बीन कितें येयल्ली आसता ते पयले आमी सगळे रिपेर्स करूंक पडटा टचअप करूंक पडटा तांकां ऑयल मारूंक पडटा आनी कितें मेजर कितें टायर बीन हें जाता तांकां रिपेर करूंक पडटा वेल्डिंग बीन मारून आनी मागीर आमी आमचें मॅटेरियल हाडून एक म्हयनो आहा म्हटल्यार आमी स्टार्ट करता कित्याक ते ऑब्जेक्ट करूंक जाय व्हडले आनी धाकटे जायते आमकां 3 ट्रॉली आसता आमकां सगळे ऑब्जेक्ट करून ते प्रिपेरेशन करूंक पडटा आमकां तेच तो टायम पयलो घेवन मागीर आमी टीम कितें आहा ती पळयता आनी तेजेर आमी स्टार्ट करता उलोवपाक आमी काम करपाक स्टार्ट करता आमी सगळे भुरगे गांवचे दिवार सेंटरचे सगळे भुरगे मेळून सगळे हें करता आनी तेजेर आमी सगळे फुडें काम करून आमचे प्रिपेरेशन करता आनी मेन म्हणल्यार जे तुमचे ते फ्लोटाची जी गाडी आसता व्हेकल तितून जो ड्रायव्हर आसा स्टेरिंग सांबाळटा कित्याक तुमचे तेजेर खुबशे मुवमेंटींग कितें तुमचे ऑब्जेक्ट आसता कितें पाकयल्ले आसता ते मेंटेन करचें पडटा तो ड्रायव्हराक कितें प्रिकॉशन घेवचें पडटा जेन्ना मुवमेंट आसता थोडे कोण भोंवता बिवता खुबशे कितें आसता हडल्स आसता ना मुवमेंट तेन्ना ताका कितें
ना आमची ट्रॉली कितें आमची ट्रॉली चड हेवी आसना आमी ट्रक बीन तशें लायना दुसरे आनी वाड्यान ते लायता आमचे केन्ना आमी ट्रक बीन लायना कित्याक ते उमके ट्रॉली आसता ते एडिशनल केल्यार मागीर तेंचे उमके हे आसता डिस्टन्स तिनी ट्रॉली दाखोवपाचे ट्रक बीन लाय ते एक्स्ट्रा जाता तेका लागून आमकां तो मागीर आनी स्पेशली वाडटा म्हणून आमची ट्रॉली आसता आमी ते लोकन एकटो आसता 2 जाण फाटल्यान लोकोवपाचे आनी लोकन ती ट्रॉली इजिली वयता तेजेर फ्लोट आसता इजिली वचोन ते मागीर फुडें आमी हें कोत्ता. तुमचो थीम बेस्ड फ्लोट आसता आनी साऊंड आनी म्युझिक आसता पळय ते तुमच्या हेजेर गाडयेर आसता कशें कितें ते? ना साऊंड म्हटल्यार तेंचो व्हडलो साऊंड आसता. ओके. थिंगा सीडी लायता ते आनी तेजेरूय भुरगे नाचता. ओके. तेजेरूय हें कोत्ता आमी फ्लोट चालू करता. फ्लोटार तुमचो साऊंड सिस्टम काय आसना? साऊंड सिस्टम मेन स्टेजीचेर जो साऊंड सिस्टम आसता तोच हेजेर तुमच्या फ्लोट्साचे हे जाता परफॉर्म. तेजेरूय सगळे वॉर्डान तेजेरून आसता आनी ते 20 मिनिट्स दिता 20 मिनिट्स तो आपले परफॉर्मन्स दाखोवपाचे तिका इतले तेंचे. आता तुमच्या ग्रुपान कितके जाण आहा आनी तुमी तांकां कशें ट्रेन करता? ग्रुपान आमचे आहा जायते भुरगे हेल्प कोत्ता सगळे. आमचो मेन आहा अक्षय आहा दिपेन आहा ते सगळे न्हेसोवपाक हे कोत्ता. हांव तांकां अशें तशें सगळे करून सांगता आनी सगळे भुरगे पाकोवपाचे ते सगळे भुरगे येवन हेल्प कोत्ता आनी फ्लोट रेडी कोत्ता सगळो. धाकट्या भुरग्यांच्यान सिनियर सुद्दां हितून आहा मीन खंयच्या एजींतल्यान स्टार्ट जावन लास्ट खंयच्या एज सुद्दां तुमच्या ग्रुपान आहा? आसतले लायक 16 इयर्स टू लायक 48-50 इयर्स पासून आसा भुरगे सगळे मेळोन हे कोत्ता गांवचे. बोनेरांक 40 इयर्स कंप्लीट जाता आनी बोनेरान ट्रेडिशनल फ्लॅग फेस्टिवल आसता ताचेर तुमकां कितें सांगचें दिसता? हॅलो एवरीवन, म्हजें नांव ब्रायन रॉड्रिक्स आनी वी रिप्रेझेंट दिवार सेंटर. हें बोंदेरांचें पळय फेस्त जाता आनी आख्ख्या गोंया सावन लोक येता. खूंयसान भायर सावन आमी आतां भायर सावन आतां 13 वर्सां जालीं आमकां येता आनी 1 वर्स चुकयनासतना येता. सो इतलो लोक उमेदीन येता हिंगासर आनी दिस इज वन ऑफ द बिगेस्ट मान्सून फेस्टिवल. सो आमचे सगळे वॉर्ड दिवाळेचे आहा ते एकामेकाचो हात दवरून हे फेस्टिवल सारकें गोट करता आनी आमी हे फुडाराकूय सदांच कोत्तले. तुमच्या तो ग्रुपान कितके जाण आहा आनी तुमी कशें डिस्ट्रीब्यूट करता? कित्याक तुमचे थोडे फ्लोटार आसता, थोडे डान्सर आसता, थोडे मुवमेंट करीत आसता, कशें कितें? आमचे वेरियस आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी दिल्ली आहा लायक आंजेला, जेरोन, मागीर लॉरेन्स आहा आमचो आनी तरेक भाशेचे भुरगे आहा. जेरोन सारकें सगळें फ्लोटाचें पळयता, डान्साचें कॉस्ट्यूम हें सगळें. आंजेला लायक ऑल मिसिलिनियस पळय कितें जाता ते सगळ्यो पळयता. मागीर आमचे हिंगासर फायनान्स थोडे आसता फ्रॉम द ग्रुप. आमी भायलें डोनेशन हें कांय घेयना, गांवचेच पूण उमेदीन आमकां कितें दिता हें फेस्टिवल घडोवन हाडपाक तेंचो आमकां फूल सपोर्ट आनी आदार आसता. जशें तुमी म्हणलें तुमच्या गांवचेच लोक तुमकां हेल्प करता, तो एका फ्लोटाचेर कितको स्पेंड जाता? तो बारीक फ्लोट करतलो जाल्यार ताका एक 70,000 तर मिनिमम कॉस्ट. 70,000 बारीक म्हणल्यार इन द सेन्स लायक ऑन द स्मॉल स्केल. आनी एक बरो फ्लोट तो तूं प्रेझेंट करतलो. आमी दिवार सेंटरान इतली वर्सां सारको बरो फ्लोट प्रेझेंट केल्लो आहा. स्पेशली इन 2018 आमचो लायक इट वॉज अ एवॉर्ड विनिंग फ्लोट म्हणूंक जातालो ती कार्नावल टायप त्या स्टँडर्डाचो फ्लोट. आमकां कॉस्ट म्हाका दिसता तो 1.25 crores जाल्लो तेन्ना. पूण आमी ते उमेदीन करता. प्रायज मेळो ना मेळो दॅट इज नॉट आवर कन्सर्न. एक ती उमेद दाखोवपाक आनी ट्रेडिशन फुडें व्हरपाक आमी करतात. तुमचे फ्लोट्स आसता एवरी इयर थीम बेज आसता आनी ताजेरूच सॉंग मागीर ताजेर परफॉर्मन्स एक्सप्रेशन ते कशें कितें तुमी एक्झिक्यूट करून कोणाक दिवपाचे खंयचो परफॉर्म करपाक ते कशें कितें जाता? ते आमचो जेरोन पळयता लायक ही टेक्स केअर ऑफ द फ्लोट एज वेल ऑज लायक द एक्सप्रेशन, फेशियल एक्सप्रेशन. मागीर पळय परफॉर्मन्स चालू जाता लायक द लिप सिंगींग लायक कांतार म्हणूंक जाय, कोणें केन्ना स्टॉप करूंक जाय, एक्शन, द स्मायल, एवरीथींग. आमचे भुरगे आहा हें पळोवपाक. जेरोन टेक्स केअर ऑफ द मेन थिंग कित्याक तो खूब वर्सां फ्लोट करून येयला आनी ताका ते बारीक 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 म्हायती आहा. खंय कितें लायल्यार बरें दिसतलें, खंय कितें लायल्यार आमी लायक वी वील बी व्हेरी कॉम्पिटिटीव इन द फ्लोट. ते आमकां सगळ्या भुरग्यांक खबर आहा. आतां 24 ऑगस्ट तुमचें बोनेरा आहा. बोनेरा दिसा स्टार्टींग कितें स्टार्ट जाता? ते ब्रास बँडांसान स्टार्ट जाता ते पयलें विथ द फ्लॅग मार्च. ती आमची ट्रेडिशनल परंपरा लायक फ्रॉम द स्टार्ट. ती ऑर्गनायझेशनान जे घडोवन हाडटा बोंदेरा PY तांच्यांनी ती ते भाशेन केल्ली आहा. आनी देन इट फॉलोज विथ आय थिंक फॅन्सी ड्रेस लायक फॉर ज्युनियर सिनियर कॅटेगरी. तें जालें म्हणटूच इट स्टार्ट्स विथ द फ्लोट परेड. बोनेरांक खुबशे जाणांक खबर आहा आनी कितें तुमचे लोकांक खबर नाशें दिसता ते तुमकां आयज सांगचें दिसता?
हांव सगळे आख्ख्या गोंयांक उलो मारता बोंदेरांक येवचें आमी आमचें ट्रेडिशन पळोवचें कित्याक हिंगासरूच जाता दिवाडे जाता दिवाडे आमचो सोबीत सुंदर गांव आजून पासून तो उरलेलो आहा आनी फुडें उरपाकूय आमी खूब प्रयत्न करता सो लोकांनी येवचें दिवाडे पळोवचें फेरी क्रॉस केले म्हणजे सारको स्वर्गार चडलो कहो दिसता आनी येवन तो फ्लोट परेड पळोवन लोकांचे कमेंट्स पळयता लोक आमकां फोन करता हें ट्रेडिशन तुमी चालूच दवरचें आनी लायक लोकांचो रिस्पॉन्सूय बरो मेळटा सो आमी ते तशेंच फुडें वतले PY वे ते क्लब आहा पळय तेका बोंदेरांक तुमकां तेंच्या कडच्यान कितें सपोर्ट मेळटा की तेच ऑर्गनायज करता न्हू पळय ते द मेन ऑर्गनायझर ते ऑर्गनायज करता म्हूण ते हे सगळी ट्रेडिशन फुडें गेल्लें आहा फाल्यां तर इफ दे आर नॉट देर देन आय डोंट नो बट ते आहा म्हूण ते ऑल वॉर्ड्स कम टुगेदर आनी रात दीस म्हणनासतना आतां आमचे भुरगे आयज सारके फूल नायट फ्लोट ऑलमोस्ट तयारी करून दवरतले सो फ्रायडे म्हणल्यार सगळें कंप्लीट करपाक आनी हे सगळे आमी एक सगळे 5-4-5 वॉर्ड आहा ते मेळून सपोर्ट द ऑर्गनायझेशन आनी ऑर्गनायझेशन हें कोत्ता म्हूण ती बोंदेरा फुडें वयता बोंदेरा एक ट्रेडिशनल फेस्टिवल जेन्ना यंग यूथ आतां हितून पार्टिसिपेट जाता तांचे थॉट्स मॉडर्न आसता ते कशें तुमी तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन तांकां हितून पार्टिसिपेट करपाक लागून हें करता मोटिवेट आतां पळय डान्सर आहा ते सगळे आमचे यूथ सो दे आर अवेअर ऑफ द ट्रेडिशनल थीम हें आतां वी हॅव सम पार्टिसिपंट्स केन्ना केन्ना कोण भायरसान येता तांकां तें खबर आसना कितें सो तांकां आमी ते भाशेन ट्रेन करता हें फेशियल एक्सप्रेशन अहें करपाक जाय मातसो लिप सिंगींग दाखोवंक जाय लायक टू बी व्हेरी कॉम्पिटिटीव तांकां बारीक बारीक केन्ना केन्ना सांगचें पडटा पूण लोकांक चडशे आमच्या डान्सरांक खबर आहा धाकट्या भुरग्यांक तर ते म्युजीक वाजले म्हणटच बँड हालोवंक रोखडे कमेंट्स करता पूण मातशें फायन ट्युनिंग दिवचें पडटा तांकां बोंदेरांक तुमचे पयलींचे मेंबर खुबशे जाण पयलीं आसताले आतां ते सिनियर जाला आसतले तेंच्या कडच्यान तुमकां कितें गायडन्स सपोर्ट मेळटा हय ते तेंच्या कडेन पळय गायडन्स मेळटा न्ही दॅट इज व्हेरी व्हॅल्युएबल गायडन्स आतां खुबशे आमचे यंगस्टर ते गायडन्स घेवंक जाय आनी दे हॅव टू पुट इट इन टू प्रॅक्टीस तांच्या कडेन व्हॅल्युएबल आयडियर आसता हें अहें करा मातशें आनी कितें बरें दिसतलें हांगा तुमचें मातशें कितें कमी पडलां तें मातशें तुमी अहें करात तें गायडन्स घेवन फ्लोटान घालप बहुत महत्वाचें आहा व्हेरी व्हॅल्युएबल हें सगल्यांनी गायडन्स घेवन फुडें वचोंक जाय जे सिनियर्सांचे ऑब्जर्वेशन आसता आनी ते तुमकां कितें फीडबॅक दिता तेजेर तुमी वर्कआउट करून चेंजीस करून तांकां हय आमचें तशेंच आसता लास्ट मिनीट कितें एडजस्टमेंट आमी पळय सदां फ्लोट करता वर्सान वर्स लास्ट मिनीट कितें एडजस्टमेंट जाय न्ही कित्याक आमचो फ्लोट करपी सारको व्हेरी प्रोफेशनल तो लास्ट मिनीट एडजस्टमेंट करपाक रूम दवरता सो वी कॅन ऑलवेज डू सम चेंजीस लास्ट मिनीट इफ इट इज रिक्वायर्ड थोडे तुमच्या ग्रुपांचे मेंबर्स असता पळय लास्ट मुवमेंटाक येवन शिकता पण परफेक्ट करता ते अशें कोण आहा कित्याक ती उमेद आसता आतां आमचे भुरगे 2 दीस आहा म्हणल्यार पासून येवपाचे आहा प्रॅक्टिसीक ते नाचपी पूण एक पाट म्युजीक वाजलें न्ही आनी आमचें म्युजीक बीन सारकें सदांच पावरफूल आसता तें वाजलें काय ना आपशी स्टेप्स मातशे एक दीस पयलो मातसो फाटीं फुडें जाता पूण थिंगा परफॉर्मन्स पळय लोकां उजीत दिता न्ही ते आमचे भुरगे सारके बरें परफॉर्मन्स दिता थोडे लास्ट मुवमेंटार 2 दीस प्रॅक्टीस करून कशें पिकअप करता आनी कशें ते प्रेजेंट करता अशें ते कशें जाता भुरगे लास्ट मिनीट येयले न्ही सो आमचे भुरगे तांकां कितें सांगता पळय लायक फॉर एक्झाम्पल जेरोन तुजें अहें फेशियल एक्सप्रेशन हे भाशेन दिवंक जाय लिप सिंगींग हे भाशेन आसपाक जाय विथ दॅट इट मेक्स अ लॉट ऑफ डिफरन्स ऑन द परफॉर्मन्स डे थँक्यू थँक्यू बोंदेरांक 40 years कंप्लीट जाता आनी तुवें खूब फावट पार्टिसिपेट केल्ल्या सो बोंदेरांची फिलॉसॉफी कितें आहा So Bondera was mainly to mark your own territory. So it was started like that. First the Comunidad would do it, and now PY has taken over because they didn't have the funds to do it. So now the PY has taken over to do it, and they are doing a very good job because the way it was before, it's not now. Before it was small float. Now it's gone to a bigger level, I guess. And the next day after the Bondera festival, there's a harvest festival which is not really set out there. But we have a harvest festival after the mass. The flags, the same flags which were taken for Bondera, the same flags are got to the church, and then after the mass they have a small parade there itself. So yeah. As you've been participating in Bondera for so many years, so you have been performed different roles. Yeah. So how was your experience overall? Yeah, so I've been a part of Bondera throughout my life. So every time it's a different feeling because every time the theme is different. Every time you're either a farmer or either a fisherman or either a carpenter. Every time it's a different occupation. Basically, it's all about your own traditional occupations, which people are losing out on now. So I think it's more to promote the traditional ways of living.
Prior to Bonera Day, when you start your practicing? So I think we do it 1 week ahead, like the actual practices, but the planning and everything is way months before. I think if one Bonera gets over, like this year's Bonera will get over, people already start planning about the next one this year. So I think it starts way months ahead. Have you got to learn anything from Bonera? Yeah, so it helps a lot. Like you learn to socialize, teamwork, and yeah, unity. You learn how your people are talented. Like we have many guys who are so talented with our floats, in dancers. Everything comes out. All your skills basically come out for Bonera. As you are doing practice, senior people also in your group. So how the basic conversation be like? Like what do you get to learn from your seniors? Mostly they tell about how the tradition would go on. So it starts with if we have a very modernized theme, if we want a modernized theme, they tell us, so it's more about culture, it's more about how things go. So we put our points, but then they also contribute saying, see, it's a cultural this. You have to kind of treasure that also. You can't just get modernized, you have to treasure your culture. In Diwar, two Bonera happens, Olde Bonera and Dhakte Bonera. What is the major difference between both of them? I don't think there's a major difference in that. It's just that they have less wards to do it, and we have a bigger groups to do it. The people who are coming to see all this here, any message from your side from them? Yeah, I think they should come for the floats rather than the big show. I mean, that is a big part, but I think the floats are way better than the big show. So I think I would encourage people to come for floats more than the big show. In floats, there is a competition. So winning is important or participation? Both actually, because we all are trying to win. So I think both is important because everyone puts in their own hard work. So winning or losing, I think participating is also a big thing. Your good name, are you a student or working in profession? I'm working as a fashion designer. So my name is Fizel Dissa, and I'm from Diwar Center. Thank you. Yeah.